नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मिशन आगमन ह्या काळान विक्रम ए भारतांतलो पयलो खाजगी रितीन तयार केल्लो कक्षीय रॉकेट 240 किलोमीटरच्या कक्षेन यशस्वीपणान पावला. आंध्र प्रदेशांतल्या हरिकोटा हांगच्या सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्रांतल्यान दनपारां 12 वरांचेर हे प्रक्षेपण जालें. हे म्हत्वाचे कामगिरी लागून भारत हो संवसारांतलो खाजगी कक्ष प्रक्षेपण क्षमता आशिल्लो तिसरो देश जाला. ह्या कामगिरी खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी स्कायरूट एरोस्पेसाक परबीं दिल्या. प्रधानमंत्री मोदी हांणी स्कायरूट पंगडा कडेन फोनाचेर उलयतना ह्या इतिहासीक अंतरिक्ष पराक्रमाची तोखणाय केली. विक्रम हे एक भारतांतले पयले खाजगी रितीन विकसीत केल्ले कक्षीय प्रक्षेपण वाहन जे हैदराबादेंतल्यान एरोस्पेस स्टार्टअप स्कायरूट एरोस्पेस कंपनीन तयार केला. मजगतीं प्रक्षेपण उपरांत सगळ्यांक संबोधीत करतना श्री सिंग हांणी सांगलें की विक्रम एकच्या यशस्वी प्रक्षेपणांतल्यान अंतरिक्षांतल्या भारताच्या भौशीक खाजगी भागीदारीची वाडट्या बळगे दिसून येता. Congratulations InSpace for facilitating this beautiful public-private partnership. Congratulations ISRO for optimizing this collaboration. Many thanks Prime Minister Narendra Modi ji for making this possible, because it is possible only because 5 years back Prime Minister Modi took a heroic decision, a bold decision, a courageous decision, an out-of-box decision to open the space sector to the private players, to unlock the space sector. That today's successful launch is a reiteration of India's grand entry as a global player in the highly competitive arena of space economy. भलायकेन भरिल्लो समाज हो घटमूट राष्ट्राची बुन्याद अशें संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी आयज सांगलें. आयज दनपारां नवी दिल्लींत जाल्ल्या इंडियन मेडिकल असोसिएशनाच्या पुरस्कार सुवाळ्यान ते उलोवप करताले. श्री सिंग हांणी सांगलें, वैजकी वेवसायीक फकत भलायकी सेवाच न्हय तर देशाच्या उदरगतीच्या प्रवासाकूय घटमूट करता. दोतोर आपल्या समर्पण आनी सेवेंतल्यान राष्ट्र निर्मितीन म्हत्वाची भुमिका करता अशें संरक्षण मंत्र्यांनी सांगलें. दोतोरांक मान दिवप म्हळ्यारूच राष्ट्राची सेवा आनी राष्ट्र निर्मितीच्या भावनांचो आदर करप अशें आसता अशें तांणी मुखार म्हटलां. कागाळीचो निवाडो करपा परस फुडें वचून पेन्शन धारकांचे हुस्के सोडोवपाचेर आनी सपनां पुराय करपाचेर लक्ष केंद्रीत करचें अशें कार्मीक, भौशीक, कागाळी आनी पेन्शन राज्य मंत्रालयाचे मंत्री डॉ. जितेंद्र सिंग हांणी म्हटलां. पेन्शन संबंदीत वाद प्रशासकीय रितीन सोडोवपाक जाय, जाका लागून पेन्शन धारकांक न्यायालयांत वचचें पडचें ना. आयज नवी दिल्लींत पेन्शन दाव्याचेर जाल्ले दुसरे राष्ट्रीय कार्यशाळेक तांणी संबोधीत केलें. पेन्शन आनी पेन्शनर कल्याण खात्यान जायत्यो नागरीक केंद्रीत सुदारणा केल्यात आनी पारदर्शकता आनी कार्यक्षमताय वाडोवपा खातीर ऑनलायन प्रणाली वरवीं पेन्शन सेवा डिजिटल केल्ल्यात अशी माहिती डॉ. सिंग हांणी दिली. दळणवळण मंत्रालयाच्या टपाल विभागान इनोव्हेट इंडिया मायजीओव्ही प्लॅटफॉर्माचेर इंडिया पोस्ट मॅस्कॉट डिझायन सर्त सुरू केल्या. ह्या वैशिश्ट्यपूर्ण ब्रँड अँबॅसिडर तयार करप हो ह्या उपक्रमाचो उद्देश आसा, जो संस्थेकडेन विश्वास, विश्वसनीयता, सेवा आनी डिजिटल नवो उपक्रम ही मूळ मूल्य प्रतिबिंबीत करतलो. ही सर्त सगळ्यां खातीर उक्ती आसून वांटेकार जावप्यांक मायजीओव्ही प्लॅटफॉर्मा वरवीं एक मूळ मॅस्कॉट डिझायन, मॅस्कॉटाचें एक योग्य नांव आनी एक संक्षिप्त संकल्पना टीप सादर करची पडटली. ही सर्त 15 ऑगस्ट मेरेन उक्ती आसतली. आधार ॲप डावनलोडाचो आंकडो 40 दशलक्ष हुंपला, जाका लागून नागरिकांचो सोयीस्कर आनी डिजिटल केंद्रीत वळख सेवांचेर वाडत आशिल्लो विश्वास दिसून येता. इलेक्ट्रॉनिक्स आनी म्हायती तंत्रगिन्यान मंत्रालयान सांगलां की ॲप सुरू जाले उपरांत ताचे वरवीं 11 लाखां वयर नामे अपडेट यशस्वीपणान जाल्यात. मंत्रालयाच्या म्हणण्या प्रमाण ह्या ॲपा वरवीं सुमार 49 लाख मोबायल क्रमांक अपडेट करपाक सोंपे जाल्यात आनी नागरिकांनी बायोमॅट्रीक लॉक अनलॉक खाशेलेपण 1.9 कोटी परस चड फावटी वापरलां. हवामान. भारतीय हवामान खात्यान फाल्यां मेरेन उपहिमालयन अस्तंत बंगाल आनी सिक्कीमाचेर व्हड पावस पडपाचो अदमास आशिल्ल्यान रेड अलर्ट जारी केला. IMDन अरुणाचल प्रदेश, मध्य आसाम, मेघालय, छत्तीसगड आनी उत्तराखंड हाचेर आयज कांय सुवातांनी खूब व्हड पावस पडपाचो अदमास सांगिल्लो. तशेंच फाल्यां मेरेन आंध्र प्रदेश, जम्मू काश्मीर, लडाख, मध्य महाराष्ट्र आनी मराठवाड्याचेर एकसुरे सुवातेर जोगलां आनी वादळ वारें येवपाची शक्यताय आसा असो अदमास खात्यान उक्तायला. खेळ.
फिफा फुटबॉल विश्वचषक करंड सर्तीन भारतीय वेळा प्रमाण फाल्यां फांतोडेर 2:30 वरांचेर फ्रांस आनी इंग्लंड पंगडा मदीं तिसऱ्या सुवाते खातीर खेळ जातलो. सेमीफायनल सर्तीन स्पेनान फ्रांसाक हारयले जाल्यार अर्जेंटिनान इंग्लंड पंगडाक हारयले. तिसऱ्या क्रमांका खातीर आशिल्ले प्ले ऑफ मॅच 1934 सावन संवसारीक सर्तीचो एक भाग जावन आसा. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचे फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 8:40 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.